I think the session was a very successful session because important bills basically got passed, which is more important towards the which will benefit people. Even other bills partially and especially as far as your portfolio questions. That's the reason I got on saying especially unauthorized sector. So reply to the mandap. Did you summarize it before the end of the session? And the पद्धति still the age is study करो ability of all the members of the opposition or standing united, everyone is talented, everyone empowering the poor people. आम्ही सगळं स्ट्रगल करतात. एक एकदम लक्षात ठेवा त्या त्यांच्या नावानं त्यांना घरा घातली. इज इट नॉट दॅट इट इज आपली पोर तांकां जरी ताकद असली परत तांकां जरी ताकद असली बरे व्हडले बंगलो बांदून लिगली बरे व्हडले व्हडले क्रिकेट बांदून लेटर ऑफ सायड घेवन लोक तेन्ना बशी पेडन काम एनपीडी काम करतात वाईट पेडनेस फ्युचर try to bring in a change in the state of God. The state of God does not require administration the way they are. Perform. So we wanted young, the new ones to perform. A lot of performance was shown by मॅडम बाहेर पुढे पच्चीस BJP president, I think was for the major party session. I don't think he was here. I think he was not aware of what they were doing. Because what they are doing, they have not negated a single fact that I have. does work. आज सभागृहान सगळ्यांनी कितें उलयलें लास्टाक पासून जे वॅलिडिटरी रिमार्क्स जाल्ले तेचेरूय उलयता की प्रत्येक मंत्री जो जर आपल्या खात्यान काम करीत आनी तितून जर कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन बसून आपल्या खात्यान सारकें काम करता जाल्यार लोकांक न्याय मेळटा. तें आमकां खरेंच सुप्रीम कोर्टान आसा हें आमी पळयलां पेपरार आयिल्लें. कितें तुवें म्हणलां सुप्रीम कोर्टाची ताका मेळ्ळें म्हणल्यार कितें तें एक्सिडंटली त्या टायमार केस आयली हय आनी ती केस आयली तेन्ना केस संपन्न जावंक ना ती केस सोंपूंक ना ती केसीचे हिरोईन चालू आशिल्ली
सो कोर्टाच्या डिसिजनाचेर हांगा फिगर्स आनी फॅक्ट्स आनी इन्फॉर्मेशन जे आमी मागतात ते निर्भर आहा कळ्ळें तुका इशू कितें आहा इशू आहा झोन चेंजीसाचो झोन चेंजीस कशें क्वेश्चन केला 17(2) आनी 39(2) 17(2)चेर आनी बंद बंद हाडले कोणें हायकोर्टान ताजेर ते सुप्रीम कोर्टान ती स्टे ओपन केली आनी ऑगस्ट 29 ते 26 डेट दिली सो ते म्हणसर फाल्यां जर थंय सुप्रीम कोर्टान तें उलटें जालें जाल्यार ती सगळ्यो जमनी कन्वर्ट जाल्यो म्हणून आमकां मेळ्ळें फाल्यां जर तें बंद पडलें जाल्यार त्यो कन्वर्ट जाल्यो ना अशें जालें सो फिगर्स आनी डेटा इन्फॉर्मेशन हे कोर्टाच्या प्रोसिडींगाचेर आदारीत आसा म्हणून ताका तें प्रोटेक्शन मेळटा क्लियर फिगर्स आमकां मेळटा सुप्रीम कोर्टात आमी खूब प्रयत्न केलो पण तुम्ही पळयता आसतले जो सद्याचो जो बजेट आसा तो बजेट इन्फ्लेटेड दिसलेलो अनरियलिस्टीक दिसलेलो आनी प्रत्येक वेळ आमी तेंच सांगताले माटोळी न्ही ती माटोळी आसली जाल्यार सगळ्यांक प्रत्येक जाणां मेळटली आनी आयची दिसान तुमी पळयता आसतले आयज दोंगर शेतां भाटां काबार जाता माटोळीची जी सामग्री आसा जी सगळी माटोळी आमी चवथीक वयर लायता ती ह्या दोंगरांतल्यान येता सो हे दोंगरांतल्यान जी माटोळी येता ती आमी वयर लायता सो हे दोंगर आयज काबार जाता हो जो हांवें एक 0 मेन्शनूय घातलेलो की माटोळी उरतली काय कितें काय आमी आर्टिफिशियल माटोळी लायतली फुडल्या हितून सो हो एक खूब इम्पॉर्टंट इशू तशेंच आमी पळयलें की ह्या विधानसभे सेशनान आमचो एक मोठो मुद्दो जो आसलो तो पर्सन ऑफ नो अर्जन तो मुद्दो जो आमी रेजोल्युशन घातलेलें त्या रेजोल्युशनाक जो मुखेलमंत्री आसा त्या मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हें डेफिनेशन ऑलरेडी आसा पर्सन ऑफ नो अर्जन कोण तो ह्या सेशनाक क्लियर जालो आनी हेंच डिमांड घेवन आमी फुडें एमेंडमेंट जावं कायदे कितें आसा ते आमी प्रत्येक वेळार घालतले हेज्या पयलूय घातले आतांय घातल्या This session of 3 weeks, 3 working weeks, I think was very good for the ruling and for the opposition. Opposition is a भरपूर issue आयले, a lot of suggestions came in which can be taken in department wise. I'm very happy with the performance of my department, my team, and the prospective way of putting things ahead. Budget असल्यार एक जाता की बाबा आतां कामां फटाफट सुरू करून लोकांक जे आमी प्रॉमिसीस केल्ले गोंय पर्यटन खात्यांतल्यान कशें काम करप IT क्षेत्रांत कशें व्हरप क्रिएटीव कॅपिटल कशें करप हे सगळे विचार व्हरपाक आतां म्हाका दिसता सुरवात जातली एज फार एज माय डिपार्टमेंट आर कन्सर्न बट अदर बिल्स ऑर इश्यूज वीच हॅव बीन रेज ओवरऑल मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता सुसेगाद सगळे रिप्लाय दिल्ले आसा लॉट ऑफ थिंग्स जे लास्ट आतां प्रायवेट युनिवर्सिटीचे जेन्ना सुद्दां आयले CM was quite okay to keep it with the select committee. So I think a lot of things have been debated, deliberated, solutions have been found out. Wherever they think that we needed to find further solutions with select committees, those have been done. All in all, this year I think the assembly is a very good assembly session for all of us to put our thoughts. Look forward to the cooperation of opposition also to make things collaboratively better in terms of the constructive suggestions they have given. I need to take the ideas for Goa in as my department are concerned. रोहन जे अमेंडमेंट हाडला टुरिस्ट प्लेसीस जे एक्ट आसा तितून ताजो कितकोसो फायदो जातलो असो दिसता तुमकां तुम्ही मिडिया भाव आमचे जितले आतां विशय घालताले हे सांगले बाबा हे प्रॉब्लेम जाता ते प्रॉब्लेम जाता आमी अनुभव घेताले आन्सरींग ऑपोजिशन इज क्वेश्चन वो जे भाशेन तुमी तुमचे डिमांड सगळे ताका आन्सर केले हे सेशन आसा ते खूब बरें जाल्लें आसा म्हाका दिसता की एक मोस्ट यादगार दवरपा सारके गोंयच्या लोकांनी आनी आमदार आसतले किंवा विधानसभेचे सभासद आसतले रायट फ्रॉम दी डे वन आयज जे निर्णय जाल्ले आसा ते आमच्या गोंयकारां खातीर जाल्ले आसात आनी एक म्हणजे आमी पळयले जर जायत अक्रॉस दोनूय बाजूनी हांव म्हणटा की ऑपोजिशन आसतले किंवा सत्ताधारी आसतले आनी गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचे
प्रश्न मांडले आणि महत्वाचे निर्णय जाल्ले आसात आणि म्हाका दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ज्या रितीन हो कारभार सांबाळिल्लो आसा आणि गोंयच्या खातीर जे इतिहासीक निर्णय घेतलेले आसात जे गोंय मुक्त जाले नंतर केन्ना कोणी घेतले ना. मांडण्यो मॅक्झिमम मांडणी आमी व्हरलेल्यो थंय गेल्या 2 असेंब्लीक आमी ज्यो मांडलेल्यो मांडणी कितलेशेच नवे नवे आमचे एक्सपिरियन्स गरजो आशिल्ल्यो त्यो आमी मांडल्या त्यो आमकां अश्योरन्स मेळ्ळा इन द हावस फुडले सुद्दां मागण्यो ज्यो आसा त्यो आमचे कंप्लीट जातल्यो. आनी काही इश्यू हांवें रेज केल्लो तो आरबी स्कुलाचो तुमी पळयलो आसतलो. सो आरबी स्कुलाचो कंटिन्युअसली हांवें रिक्वेस्ट केले तरी कितले फावटी रिक्वेस्ट केले प्रॉब्लम कितें जाला ते भुरग्यांक सोडून येता व्हरपाक येता. पेरेंटिंग सेशन 15 दिसांचो आसलेलें. हे सेशनान जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे विशय आसलेले ते सगळे विशय म्हाका बऱ्या पैकी मांडपाक मेळ्ळे. सगळ्यांत चड हे सेशनाचो जर जाल्यार आमी एडवांटेज घेतला म्हणल्यार तो 0 आवर ते 15 दिसाक 15 0 आवर्स घालपाक मेळ्ळे. कॉलिंग अटेन्शन 15 दिसाक 15 कॉलिंग अटेन्शनां घातलेली जाय. तेजे भितर म्हाजी 3 कॉलिंग अटेन्शन येयली. एवरी डिमांडाक म्हाका उलोवपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी आणि बाकीच्या प्रश्नाचेर क्वेश्चन आवर जे विशय असलेले माझे कॉन्स्टिट्युन्सी सगळे मांडले आसा ते मागीर डस्ट पोल्युशनाचे आसूं मागीर आमचे रिटेनिंग हॉलाचे आसूं आणि सगळ्यांत इम्पॉर्टंट विशय म्हणटा तो गव्हर्मेंटान जे डिसिजन घेतलेले आसा रेग्युलरायझेशन ऑफ हावजीस फ्रॉम गव्हर्मेंट लँड हेजो मॅक्सिमम जर बेनिफीट जातलो जाल्यार तो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जातलो कित्याक मुर्मुगांवान माझे 90% ऑफ दी हावजीस आर ऑन गव्हर्मेंट लँड. सो हेजो चडांत चड बेनिफीट आमच्या लोकांक जातलो मुर्मुगांवच्या लोकांक जातलो आणि तेच्या लागून जे एसेंब्लीचेर आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा जे आमचे मतदारसंघाचे लोकांचे प्रश्न मागता ते बारीक प्रश्न आसूं जे MP थंय कशे हॅरेसमेंट करता बाकीचे विशयाचे प्रायवेटायझेशन केल्या नंतर कोर्टान कितल्या लोकांक तेजो जॉब लॉस जाल्लेलो आसा हेजे बाबतींत उलोवपाक आमकां ते ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. तो मागीर ट्युरिजमाच्या बाबतींत जावं WRDचे इश्यू जावं PWDचो इश्यू जावं हे सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या इश्यूचेर आमी हो प्रश्न मांडलेलो आसा आनी म्हाका दिसता जे लोकांनी जो म्हाजेर विश्वास धरून आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांनी म्हाजेर विश्वास धरून आयज म्हाका एसेंब्लीन धाडलेलो आसा खंय तरी हांव लोकांचे प्रश्न मांडपाक खंय तरी सफल जाल्लो असो म्हाका दिसता आनी असोच लोकांच्या आशिर्वादाचेर तांच्या सपोर्टाचेर हांव म्हाजो विशय मांडीत येयलो. संकल्प लास्ट तू एवरी इयर कितले वर्सां जाली तो बात नंबर 10 11 पोर्टाचे तो विशय कितें सॉल्व जालो. आतां तुमकां सांगलें तो प्रायवेटायज केल्लो आसा MP बात नंबर 10 आनी 11 तेच्या लागून हांव सगळें कित्याक तो त्या बथाचेर फक्त आमचे गोंयकार लोक काम करताले. आतां तो प्रायवेटायज जाल्लेलो आनी प्रायवेटायज कसो 30 वर्सां केल्लो आसा सो तेच्या लागून आमचे गोंयकार सगळे जाण धंदो बंद जावपाक लागलो. जे स्ट्रीटवर आसले 8 स्ट्रीटवरांनी आपलो बिजनस आनी सगळे आमचे गोंयकार स्ट्रीटवर आसा. इवन सरकार जे कितें वायट जाता ते तियात्रां उद्देशून भायल्या लोकांक सरकारा जवळ उगत करता. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आमगे तियात्रां उद्देशून तुमकां जायतें बरेंपण जालां वी हॅव टू प्रिजर्व दीस आयडेंटिटी.